फाटली 30 आनी 100 वर्सां सरकारान गोंयच्या राजभास कायद्याक कोंकणीचेर रोमी लिपीचेर कशी आनी कितली वनीत केल्या ती आमी आयच्या दिसा आयकल्या। ही वनीत सोपोवंक ग्लोबल कोंकणी फोरम आयचे नावेलीचे हे जमातींत अशें थाराव मांडटा। भारताचे घटनेच्या आर्टिकल 29(1) हाचे कारण आमी अशें म्हणटा, लिपीचेर आदारून 1957 वर्साच्या गोंयच्या राजभास कायद्यान आमचो भेदभाव केला। अशें करून आमची भास, आमची लिपी आनी आमची संस्कृताय सांबाळपाचो आनी राखपाचो आमचो मुळावो अधिकार मस्तिला। 1957 वर्साच्या गोंयच्या राजभास कायद्यान बदल करून रोमी लिपीक नागरीक सांगातार एक सारको दर्जो दिल्या बगर ग्लोबल कोंकणी फोरम आपणे चालू केलोली चळवळ बंद करची ना। हो बदल करपाचें हें बिल विधानसभेच्या फुडल्या हिवाळ्या म्हणजे विंटर अधिवेशनात एकमतान पास करूंक जाय म्हणून हो थाराव पास करता। दुसरो, शिक्षणाचें नवें धोरण म्हणजे नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी कोणाचेर खंयचीच भास तापिना, पूण इस्कॉलांनी भुरगीं शिकतात तांकां शिकोवंक तांची घरांतली भास, आवय भास वो वाठाराची भास वापरची म्हूण सुचयता। संवसारांत वतलो गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान कोंकणीची रोमी लिपी सांबाळून दवरून इस्कॉलांनी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी शिकयताले म्हणून उतर दिवाले। म्हणटच गोंयच्या सरकारान शिक्षणाच्या खात्यांत आसलेल्यो सगल्यो आडपडी कुशीन काडून कोंकणीचेर रोमी लिपींतल्यान गिरेस्त दायज सांबाळून पयली ती 10वी मेरेन पावंड्यांनी इस्कॉलांनी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी शिकोवची आनी हाची सुरवात फुडल्या शिक्षणीक वर्सा पयल्या वर्गांतल्यान सुरू करची म्हणून हो दुसरो थाराव पास करता। दोनूय थाराव तुमकां मानले जाल्यार हात वयर काडून तो पास करता म्हणून मानता। येस येस आमकां जाय रोमी लिपी आमकां जाय। हे दोनूय थाराव आयचे जमातीक पास जाले म्हणून हांगासर बरोबर करता। देव बरें करूं। एक पॉइंट सांगू विसरलो आणि महत्वाचा पॉइंट हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब क्रूज सिल्वा आमचे कडेन आयलो। हांव म्हजें कितें शेअर करता कितें पोस्ट आहा हांव सगळे एमएलए सगळे एक्टिविस्ट गांवांत पोस्ट करता, कोणाक इन्विटेशन घालता। हांव म्हणटा तुजी आवडटी तेका रोमीचो वर्क आसा हें दाखोवप म्हाका आयज सारकें पुरावो जाता। बिकॉज नो अदर मिनिस्टर बॉदर लायक बॉदर्स टिकेट, पूण हाचो ओर्थ सरकारान आनी तेका लागून आयज शाबासकी you are the first MLA. The power of one is visible here. I am proud the remaining MLAs, 39 MLAs will follow suit. One side is meetings, village-wise meetings. The next step is next parallel meetings and mid-term MLAs. The program is now Romi is like Okodil Zai. Okay? Repeat. Romi Zai, Okodil Zai. No approach to your own technology worker. All of them, they are garland worker, what is your option with this program to ask him, Romi Zai, Okodil Zai. That's only one answer. Romi Zai, Okodil Zai. Think about it. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.